राज्यात पालसाणा कोसळपाच्या घडणुकांनी वाढ जायत आसा। आयतारा कुठ्ठाळे वाठारात क्लिफ वास हांच्या घरार पालसाण कोसळ्ळे। या घडणुकेत घराचे लुकसाण जाला। बरे म्हण बरे घरातली सालवार जाली। पळयात पुराय बातमी। धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पडल्यार आपूण पळयता वचून आमी तूं आनी फाटल्यान वचनाका तेदो म्हणल्यार घरा कोणतो आवाज येयलो आनी सगळें जालें विचारलें आनी सगळें उदक येवन बी आंगार पडलें हांव मागीर धांवन तुका येयलें। काय जावं ना तुका? ना कांय जावं सुमार 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वेळ जेवण येता म्हणून मावी म्हजी किचनान आसली आनी थँक टू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना, सेफ जाली आनी भुरगीं घरा आसलीं। आयज संडे जावन भुरगीं घरा आसलीं आनी अकस्मात फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता। हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता आमचो मडगांव MLA संतोष पानोकर ताका आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशीं। सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून। आय थँक माय बोथ MLA माय पडतली MLA आतून वास आनी मडगांव MLA संतोष पानोकर एक उल्यार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले। लँडस्लायड जाल्लो आनी एक घर डॅमेज जाल्ल्या ती बायल भितर आली ती मिरेक्युलसली एस्केप जाली। कितें सिट्युएशन आहा सद्याक आनी कितें सांगपाक सोदता? पयलीं सद्याक आमी पडटालीं नो पालमार माडान ते गांवा कडेन कपला सायडीन आमचें क्लिफ वास हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला। लँडस्लायड बरी व्हडली फोडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान पडलेलीं आसा आनी घरोय भरपूर डॅमेज जाल्लें आसा आनी ते घरूय मातशें नोड्याचें आसा तेका लागून ती नोडे बी फुटल्या आनी आतां भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा हें। हाचेर आमी आतां सगळ्या डिपार्टमेंटान आमी कळयलां आनी आमचे मदें मोरमुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा। तो वास्को सर हांव ताका हांगासर काळजान देव बरें करून लागलें ते वास्को साकून तो हांगासर हे स्पोटार आयलो पळोवपाक बरें आनी व्हेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता ही जी फोडपां जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा। म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिट्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें। सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्या इंजरी कांय ना पूण तरी आसतना ताची माय बरी सेफ जाली। तेजी माय किचनान आसली ती किचनान तेन्ना बेगीन कितें आवाज येयलो म्हणटा ती भायर सरली ताका लागून ती बाडी सेफ जाली। आमच्या कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे MLA बाब आतोन वास हेज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लँडस्लायड जाला। हांव मुद्दाम येयला की हे जें घर आसा तें म्हाज्या फ्रेंडाचें क्लिफ वासाचें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव मुद्दाम विजिटाक येयलेलो आसा। हांवें आमच्या आमदाराक फोन केलो येवच्या पयलीं सो आमदार म्हाका आपूण ऑलरेडी स्पॉटार आसा आनी म्हाका दिसता आमचो आमदार कुठ्ठाळेचो इज व्हेरी इफिशियंट कित्याक तेणें सगळे बाकीचे जे फायर ब्रिगेड जाले मामलेदार डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक तेणें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें आसा। हांव फक्त एज अ फ्रेंड्स म्हणून हांगा येयलेलो आसा हातून बाब आनी व्हेरी थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें घर इट इज इन व्हेरी बॅड शेप कित्याक सगळो दोंगर पासून तेच्या घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटलें आनी तेजी मम्मी थंयसर काम करता किचनाक बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना। गोवा 365 खातीर हिरू माले, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली।